मॉर्निंग तुमकां प्रेसाक देव बरें करून म्हणटा हाजे येयल्या म्हणून विशय म्हणटा पळय तो योकूच आमी आयज बेलगांव साडे धांक यो रॅली काडल्या म्हादयचें डायवर्शन नाका सो आनी तितून आमचो ह्यो पार्ट घेवपी एक भुरगें 17 वर्सांचें रिधिमान पांडे म्हणून ऑल द वे फ्रॉम हरियाणा तेणे आयज आनी ते इतलें फर्स्ट पेटिशनर ते 9 वर्सांचे आसतना तेणें पेटिशन घातलेलें NGT आनी आयचो दीस लिहून क्लायमेट कंट्रोलाक क्लायमेट चेंजीसाक तें झगडटा. सो आयज ही पळय म्हादयची रॅली आहा आमचो गोवा गव्हर्मेंटाचे सुटयांक आमी सारके सुशेगाद आहा पळय ते आहा म्हादयचे जावं आमी टायगर रिजर्वाचेर हांव राजन घाटे आख्ख्या गोंयांक भोंवले तरी पूण एक निकाल मेळलो आमकां हेचो हायकोर्टाचो तेजेर लागून आमकां ऑब्जेक्शन फायल केलें आनी कोर्टाक हांव तेजेर येयना पूण योग सांगता जो आमकां योग कोर्टाच्या उद्देशी वा पब्लिकाच्या उद्देशी आमची म्हादय सांबाळपाक आमकां पळय तेंको मेळटा आमकां दिसता हो गव्हर्मेंटाचो बेपरवा करून ही फाटीं उरता म्हणून आयज कर्नाटकाक जें उदक पळय म्हादयचें डायवर्ट कोत्तात त्या लोकांक जे नेबरींग लोक आहा कलसा बांडाराचे जावं जांबोटी कानापूर बेलगांव ते आयज ओपोज करपाक डायवर्शन कोचचें न्हू तेंचें डिस्ट्रक्शन म्हादयचें डिस्ट्रक्शन कोचचें न्हू म्हणून तेजो तरी आमच्या सरकारान दोग कोचचो आमी थिंगा वयपाचें आसलें पूण आमी म्हटलें आमची गोंयान ह्यो प्रेसाच्या उद्देशी आमी एक मॅसेज दिया गव्हर्मेंटाक की बाबा जो पळय म्हादय पळय डायवर्ट कोत्तात तेंकांच तर नाका जाल्यार आमी गोंयांचो सरकार कित्याक दिया तेंकां तर इतलें ह्या जाग्याक तो डिस्ट्रक्शन जाता आमच्या गोंयान कितलें डिस्ट्रक्शन जातलें आनी गोंयांक आमकां कितलें ताणीक पडटलें तें आमकां गव्हर्मेंट जाणा अशें सरकारूय जाणा सगलें पूण कित्याक फाटीं सरता कोणाक लागून हो एकूच हो इश्यू आमी हो घेवपाक आनी हेच्या फुडें आमी आतां हो घेवन आमी फुडें वयपाचें आहा म्हणून आतां फुडलें आमच्या राजन बाब गाडे सांगतलो. देव बरें करूं. हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आसा. खूब दिसांनी मेळ्ळे आमी सेव म्हादई सेव टायगर हेच्या निमित्तान आमी हांगा आख्खें गोंय भोंवले टायगर रिजर्व करपा खातीर आनी हायकोर्टान आमकां तेची पावती दिली. क्लाउड आल्वारीस आमचो गोवा फावंडेशन ते गेल्ले हायकोर्टान आनी आमचो विजय पताका जाल्ली आसा पण काही कारणास्तव ती उरलेली आसा. आयचो हांव सगळ्यांक पयलीं ते रिधिमा पांडे धोड आनी कामत हेंच्यांनी आयज रॅली दवरल्या. रॅली म्हणजे तेंच्यांनी रॅली हेच्या खातीर दवरली की डायवर्शन नाका म्हणून. खरो म्हटल्यार आमी गोंय उठोवंक जाय आसलें. गोंयकार प्रत्येक गोंयकार उठपाची गरज जावन आसली म्हादई खातीर की आमकां म्हादय जाय फक्त आवय म्हणून चलची ना तर कृती करपाक जाय. ती आयज कृती खरें म्हटल्यार बेळगांवच्या लोकांनी दाखोवन दिले की आमकां डायवर्जन नाका म्हणून. कुणकुंबीचे लोक सुद्दां तयारीत आसा. खानापूरचे थोडे लोक तयारीन आसा की आमकां डायवर्जन नाका आमकां उदक जाय म्हादईचें जे नॅचरल फ्लो जाल्लो आसा तेज्या खातीर आमकां ती म्हादय जाय असो तेंचो निर्णय आसलो. पूण आमी 46% गोंयचे म्हादयचेर जिवाचेर आसा. आयज जो काजिनो म्हणटा तो सुद्दां आमच्या म्हादयचेर आसा. खरें म्हटल्यार ह्या सगळ्या लोकांनी इंडस्ट्री लोकांनी उठपाची गरज जावन आसा पण खंय तरी आमकां स्वार्थ आसा. आमकां नोकरी जाय आमकां गोवा गव्हर्मेंटाचें बरेंपण जाय ह्या खातीर आमी खंय तरी फाटीं उरलेले आसा म्हणून आयज आमचो जमाव जायना. कर्नाटकान प्रत्येक काँग्रेस BJP खंयची पार्टी जावं ती एकठांय जाता म्हादय खातीर. तांकां 20 नदी आसा आमकां एकूच नदी आसा ती म्हणजे म्हादय. जी म्हादय आमच्या खातीर जीवनदायिनी जावन आसा. तीच जर गेली जाल्यार आमचें कितें उरतलें अस्तित्व हो प्रश्न जेन्ना पडटा तेन्ना राजन केरकर निर्मला ताई हे उठले आनी आयज खंय तरी आमकां म्हादय उरलेली आसा आनी तुमी प्रेस मिडिया आसा म्हणून आयज म्हादय उरलेली आसा. गव्हर्मेंट फक्त राजकारण करून तापयता जेणे करून 28 थंय आसा खासदार आनी हांगा 2च खासदार आसा. हे जी तुलना करता ती खंय तरी आमकां म्हारग पडटली अशें आमकां दिसलेलें आसा. आयज जेन्ना ही रॅली जाता बेळगांव सारक्या ठिकाणार खरोखरच तेंचे अभिनंदन करपाचे पात्र आसा ते आनी आमी कितें करता आमी सुशेगाद रावल्ले आसा. जेन्ना आमी टायगरा खातीर भोंवले तेन्ना टायगर रिजर्व जावं म्हणून आमी सगळ्यांक सांगताले पण काही सरपंच सांगताले ना रे बाबा CM आमकां पळयता मिनिस्टर पळयता आमदार पळयता
आमी कशें दिवंक शकतले? आमकां म्हादय जाय. केरकर भाई जे कितें करता ते आमच्या खातीर करता, फुडल्या पिडये खातीर करता. पण खंय तरी आमी दबलेल्या आवाजान आसा आनी हें दिसता कारण आमी भिवून रावता. लोकशाही म्हणजे एक उलोवपाची एक आमकां एक्सप्रेशन दिल्लें आसा, जें कॉन्स्टिट्यूशन आमकां दिल्लें आसा. त्या कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे आमी उलोवपाची गरज जावन आसा, पण खंय तरी आमी फाटीं उरलेले आसा. आयज जेन्ना आमी म्हादयीचो विचार करता तेन्ना म्हादयी जायी म्हणून आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना खंय तरी आमचो स्वार्थ आड येता आनी ह्या खातीरूच म्हादयीचो जो विशय आहा तो खंय तरी तुंबलेलो आसा, तो आमकां वयर काडपाक जावो. आयज आमकां दिरेत आसा की बेळगांवचे जेन्ना उठ्ठा आमकां नाका डायवर्जन. खरें म्हटल्यार गोव्हर्मेंटान हेचो विचार करपाक जाय आसलो. गोव्हर्मेंटान समजूंक जाय आसलें आयज जर बेळगांवचे लोक उठ्ठा जाल्यार गोंयचे लोक आनी गोंयचें सरकार कित्याक उठना? खास करून कित्याक उठना? जेन्ना हायकोर्टान आमकां टायगर रिझर्व करपा खातीर दिल्लो आसा तर कित्याक टायगर रिझर्व जायना? आयज जर पयले थापाट म्हणजे ते मारले ते बदामीचेर. कारण जेन्ना आमी व्हिडिओ काडले, 2 व्हिडिओ काडले आमी आनी बदामीन हद्दपार करा कर्नाटकाक धाडा. कारण तो एक म्हणटा तो भ्रष्टाचाराचो आनी गुप्त हेर, संशयीत गुप्त हेर तो जावन आसा. तो सगळी म्हायती म्हणटा तो एक प्रल्हाद जोशी म्हणून जो आसा तेका दितालो आनी हो प्रल्हाद जोशी प्रत्येक ठिकाणी आमचे नाक खुपसतालो. पण आयज हांव शाबासकी दिता, कितें जावं गोव्हर्मेंटान ताका एक्सटेंशन दिवंक ना. आमचे काही जाणांचे आयकले तेंच्यांनी आनी गोव्हर्मेंटान दिवंक ना. ह्या खातीर हांव प्रमोद सरकाराक हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा, अभिनंदन करता तेजें. कारण आयज बदामी सारको मनीस आमचे निवळ फकाणां जाताली. कारण हो कर्नाटकाचो मनीस आमकां खंयतरूच आमकां पावनासलो. हो प्रत्येक ठिकाणी आपले सगळे गुप्त कितें आहा तितलें सगळें सांगतालो आनी आमची 3 वर्सां आमची पाड घातली दवरली. बेळगांव हांगासर एक भव्य रॅली आसा म्हादयी निमित्तान आनी म्हादयी डायवर्जन करपाची न्हू म्हणून बेळगांव, खानापूर मागीर बाकीचे जे गांव आसा कणकुंबी बीन आसा सगळे तेंचो डिमांड आहा की म्हादयी डायवर्ट करपाची न्हू म्हणून. आतां जर कर्नाटकाचेच लोक म्हणटा की म्हादयी डायवर्ट करपाची न्हू म्हणून जाल्यार आमी गोंयकार कित्याक वोगी रावले? हो एक प्रश्न चिंत. आयज आमी गोंयकार कित्याक वोगी रावले? आमी कित्याक न्हिदले? राजन केरकराच्या तकलेचेर दिवंक ना सगळें, राजन घाटेच्या तकलेचेर दिवंक ना, विष्णू वाघाच्या तकलेचेर दिवंक नासलेले सगळे, निर्मला ताईच्या तकलेचेर दिवंक नासलेले सगळे, प्राजल साखरदांडीच्या तकलेचेर दिवंक नासले सगळे. कितें हेंच्याच तकलेचेर दिवंक ना म्हादयी? ह्या मारियानोचेर दिवंक नासलेली, शंकर भोवजीचेर दिवंक ना, बाकीच्या एक्टिविस्टांचेर दिवंक ना. कितें हे सगळे कोणाचें कर्तव्य? आमचे गोंयकारांचें कर्तव्य. आमी जर भायर सरले जाल्यार ही म्हादयी वाचतली. म्हादयी तुमची काँग्रेस वाचोवची ना, म्हादयी तुमची BJP वाचोवची ना, म्हादयी खंयची पार्टी वाचोवची ना. म्हादयी आमकां गोंयकार म्हणून भायर सरचें पडटलें. जर परवरकारांक उदीक जाय जाल्यार आमकां भायर सरचें पडटलें, म्हापशेकारांक उदीक जाय जाल्यार भायर सरचें पडटलें, पणजेकारांक उदीक जाय जाल्यार आमकां भायर सरचें पडटलें. हे आमचे 46% लोक आहा तांकां पिवपाचें उदीक जाय आमकां भायर सरचें पडटलें. पावस पडलो तरी पूण परवरकारांक उदीक ना, पावस पडलो तरी पूण म्हापशेकारांक उदीक ना, अंजुणकारांक उदीक ना. ही परिस्थिती आयची सत्य परिस्थिती. आनी आमी जॉब मेळटलो, धंदो मेळटलो राजकारणाक भिवन आमी घरान ओगी आसा. कितें आयज काळाची गरज आहा जाणा एका गोंयकारान उलोवपाची. आयज कर्नाटकाचेच लोक तेंच्या सरकारा विरुद्ध उलोवपाक लागले. खऱ्या अर्थान जेन्ना काँग्रेसीचो सरकार जालो कर्नाटकान तेन्ना हे आमचे जे काँग्रेसीचे हांगासले लोक आहा तेंच्यांनी वचोन थंयसर त्या सरकारा वांगडा मध्यस्थी करून उलोवंक जाय आसलें, मेमोरंडम सबमीट करपाक जाय आसलें, सांगपाक जाय आसलें की बाबा आमी बसून म्हादयीचो प्रश्न सॉल्व करया. ही BJP सक्षम ना म्हणून. भारतीय जनता पार्टीचे सेंटराचे लिडर येतात आनी डायरेक्ट स्टेटमेंट करता इलेक्शनाच्या टायमाचेर की म्हादयी आमी कर्नाटकाक दितले म्हणून. दॅट मिन्स भारतीय जनता पार्टी मनस्थिती ना, तेंची मनस्थिती ना म्हादयी वाचोवपाची. ते फक्त कोर्टान आसा. कोर्टान आतां कितलेशे कोटी मोडले, 7 कोटी काय 8 कोटी मोडले. कोणाचे पयशे? कोणाचे पयशे? तुमचे आमचे पयशे. आनी आमी घरान बसून पेपर वाचतात, न्यूज पळयतात, कितें टायमपास करतात. आयज काळाची गरज आसा. आयज जर कर्नाटका भायर सरता कितें आपले उदक वाचोवपाक कितें जाल्यार तेच उदीक आमकां येता. आमचे हक्काचें उदीक तें. आमी भीक मागिना कर्नाटका कडेन. आमी कर्नाटका कडेन भीक मागिना, आमच्या हक्काचें उदीक मागता. जे आमचे थंयसून व्हांवून आमची जनवरां, शेतां, रानां, दोंगर सगळ्यांक जे उदीक मेळटा कितें तें म्हादयीचें उदीक. आयज गोंयराडे भायर येतात आनी मरतात उदका खातीर. कित्याक तर त्या जंगलांनी उदीक ना आतां. म्हादयी तेंच्यांनी डायवर्जन, अर्दी म्हादयी डायवर्ट केल्लेली आहा तेंच्यांनी. कितें हत्ती भायर सरतात, वाघ ना म्हणटा. यो मळयवाड यो तुका दाखयता. गोंयचो एक नेबरींग तालुका महाराष्ट्राची मळयवाड. हांगा डेली वाघ दिसता रातचो. रेडये वाघ दिसता. कितें मिस्टर विश्वजीत राणे फॉरेस्ट मिनिस्टर वच मरे आनी मातसो थंयसर राव रातचो. तुका तेंचे फॉरेस्ट ऑफिशियल आहात न्हू ते वाघ दाखयतले. 2 वाघ वांगडा दिसतात. कितें नाजाल्यार म्हाज्या वांगडा हांवूय दाखयता तुका. कित्याक तूं वाघ महाराष्ट्रान दितलो कर्नाटकान दितलो म्हण तांकां तूं बॉर्डर घालूंक शकना. कितें हो संवसार म्हटल्यार तेंचो एकूच. तांकां बाबड्यांक गोंय, महाराष्ट्रा, कर्नाटका, आंध्रा खबर ना तांकां.